नमस्कार. पयलीं म्हणजे सबंद गोंयचे लोकांचें प्रेम आनी तांचे आशिर्वादान आज I am out of COVID-19 आनी I thanks Manipal Hospital, director of Manipal Hospital, all doctors of Manipal Hospital, तातूंत doctor Oscar Rebelo, doctor Ellen Rodrigues, doctor Milind Naik, doctor Mishra आनी डॉक्टर अमोल. आनी हातूंत सगळें जें काम करतालो तो doctor Shekhar Salkar, along with head of the RMO आनी ऑल सिस्टर्स, स्पेशली जी नम्रता सिस्टर आसा. आनी गेले 9 दीस सादारण जो ट्रिटमेंट दिला, तांचें कौतूक करपा सारकें आनी त्या खातीरूच I thanks all the staff of the Manipal Hospital, the also the donors of the plasma, those who have donated plasma to me and also to others where they are donating. हांव रिक्वेस्ट करता सबंद गोंयच्या डोनर्सांक की तांणी फुडें सरचें. यंग जनरेशनान जो plasma therapy is the only therapy to get out from COVID-19 आनी त्या खातीर प्रत्येकान जाता आसत जाल्यार आपले परीन किंवा दुसऱ्याक मदत करपा खातीर प्लाझ्मा डोनेट करची. शिवाय जो कोवीड 19 आसा तो आज पसरत आसा. गव्हर्मेंटा कडेन ज्यो फॅसिलिटी आमी 6 म्हयने पयलीं सांगिल्ल्यो, स्पेशली जे मशीन, म्हणजे जो ventilator type HFCNO2 हें जें मशीन आसा तें एवेलेबल आसपाक जाय. आनी म्हजे म्हायती प्रमाणे फक्त 20 ती 25 मशिनां private hospital as well as Goa medical कॉलेजींत आसा. आज जवळ जवळ म्हज्या म्हाका जी म्हायती मेळ्ळ्या ती जवळ जवळ 200 वेंटिलेटर्स येवन गोवा मेडिकल कॉलेजींत बसोवपाची उरल्या. पूण हे वेंटिलेटर पेक्षा ही मशीन एट the म्हणजे इमिजिएट लेवल कशी मेळटली हें हेल्थ मिनिस्टरान, department of Goa Medical College, health department आनी मुख्यमंत्र्यान पळोवपाची आवश्यकता आसा, कारण हेंच मशीन आज कितल्याशाच लोकांचो प्राण वाचोवपाक उपयोगी पडला. आनी हें मशीन एवेलेबल करप हें सरकाराचें कर्तव्य आसा, कारण जीं बारीक गव्हर्मेंटाचीं हॉस्पिटल आसा, गोवा मेडिकल कॉलेज आसूं किंवा ईएसआय हॉस्पिटल आसूं, हातूंत ह्यो सोयी खूब कमी प्रमाणांत आशिल्ल्या कारणान पेशंटांक जाय तसो ट्रिटमेंट थंय मेळना. आनी त्या खातीर इमिजिएट एक्शन गव्हर्मेंटाच्या माध्यमांतल्यान आमकां ही जाल्ली जाय.